नमस्कार. काल हांवें आमच्या टॅक्सी भावांचो टॅक्सी युनियनांचो व्हिडिओ पळयल्लो आनी तांचे खुबशे डिफिकल्टीज आनी तांचे ज्यो कितें मुद्दे आसा ते हांवें ऐकले. हांव कपिल कोरगांवकर आमचे जे शिवोलचे आनी अंजुनचे जावं गोंयभरचे टॅक्सी भाव आसा तांकां म्हाजो फूल सपोर्ट दिता. तांचे जे कितें मुद्दे आसा ते सॉल्व जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण आमचे गोंयचे जो ट्युरिजम बिजनस आसा तो पयलीं पासून चालू येयल्लो आसा. आमी विसरपाक जायना की आमचे टॅक्सी भाव आसा ते ताज्या फाटलो एक मेन खांबो आसा. तांच्या खातीर आमचो टॅक्सी बिजनस फ्लोरीश जाल्लो आसा आनी हाका लागून आमी तांच्या बरोबर ह्या वेळार रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाजे शिवोलचे खुबशे टॅक्सी भाव आसा जे फ्रेंड आसा. तातूंतलो निलेश मोरजकर जावं टॅक्सी बिजनसान आशिल्लो रमेश भोवी, विक्टर फर्नांडीस, हांवें तांकां पळयल्लें आसा. ते ह्या बिजनसानूच लोकांक खुबशे सोशल सर्वीस करतात. आनी अशें जेन्ना गोंयचेर जेन्ना आकांत आयिल्लो तो म्हळ्यार कोविडाच्या टायमार तांच्यांनी आपले फूल लायफ रिस्कार घालून लोकांक वाचयल्लें आसा, लोकांक पावयल्लें आसा. तें आमी विसरपाक जायना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की जेन्ना आमी टॅक्सी हायर करता तेन्ना आमी पयलो प्रश्न विचारता की तूं लोकल काय म्हणून. आनी जेन्ना ते लोकल म्हणटात, कोंकणी उलयतात, तेन्ना मनाक सू जाता आनी आपल्या फॅमिली मेंबराक तांच्या बरोबर धाडपाक आमकां एक विश्वास कसो आसता, एक ट्रस्ट आसता. आनी ह्या ट्रस्टाक लागूनच हो जो आमचो टॅक्सीचो बिजनस आसा तो आमचो टॅक्सी भावा बरोबर, लोकला बरोबर रावचो अशें म्हाका दिसता. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तांचे जे मुद्दे आसा, तांच्यो ज्यो डिफिकल्टीज आसा त्यो सॉल्व करपाच्यो. हांव कपिल कोरगांवकर तांच्या टॅक्सी भावा बरोबरूच रावतलो आनी तांकां केन्नाय कितें मदत जाय जाल्यार हांव तांच्या बरोबर सदांच आसतलो. देव बरें करूं.